नमस्कार आणि सगळ्यांना आदरांतल्यान उरेवरी माय म्हजो येवकार ताणें म्हणिल्लें आसा खंयच्याय शुभ कार्याची सुरवात करतले जर जायत जाल्यार एक मंत्र जाय पडटा म्हणून एक मंत्री म्हणूया वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। आयज खऱ्यांनीच एक आमच्या आरोग्याच्या दृष्टिकोनांतल्यान प्रायमरी हेल्थ सेंटरच्या ह्या लोकार्पण सोहळ्याक आमचे मदीं उपस्थित आशिल्ले गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री तरुण तडफदार आणि यशस्वी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जी तसेच तडफदार असे नेतृत्व परत एक फावटी आरोग्य क्षेत्रात जाणी क्रांती घडिल्ली आसा। आमचे प्रायमरी हेल्थ, सेकंडरी हेल्थ, टर्शरी हेल्थ त्याच बरोबर आमच्या गांवांनी जी उपकेंद्रां आसात तांची सगळी बरी देखभाल करतात ते आदरणीय आमचे हेल्थ मिनिस्टर आरोग्य मंत्री श्री विश्वजीत राणेजी तसेच आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य बाय राजश्री गांवकर, चेअरपर्सन आमचे बाय संतिक्षा गडकर तसेच आमचे खात्याचे सेक्रेटरी श्री यतीन मरलकर, आमचे GSIDCचे MD भुवनेश रोहित कदम, आमचो डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसेस डॉक्टर रूपा तसेच आमच्या ह्या केंद्राच्यो हेल्थ ऑफिसर मॅडम डॉक्टर तुलसी ममता काकोडकर, आमचे आदले आमदार आणि आमचे ST फायनान्स कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन श्री वासुदेव भाऊ मेंगावकर हांगा उपस्थित आशिल्ले आमचे सगळे सरपंच, आमच्या उगेचे सरपंच बाय अलका नायक, आमचे विधी वेळीत कावरे किल्ला पंचायतीचे सरपंच वैशाली नाईक, रिवणा पंचायतीचे सरपंच बाब चंदन उननकर, वाडे पंचायतीचे सरपंच वाडीचे सरपंच बाब चंद्रकांत गांवकर तसेच आमचे निद्रावळीचे सरपंच बाब बुद्धावर हांगा उपस्थित आशिल्ले मलकर्णीचे सरपंच बाब राजेश गांवकर तसेच डॉक्टर वैद ह्या आरोग्य केंद्रांत भितर म्हाका सगळ्यांत पयली याद जाता ती डॉक्टर वैद तांणी प्रदीर्घ जी सेवा केल्ली आसा। 50 वर्सां पयलीं आरोग्य केंद्रांत भितर तांचे नेमणूक जाल्ली आनी आयज ह्या 80 वर्साच्या किंवा 85 वर्साच्या पिरायेचेर दिसाक 200 पेशंट तपासपी आतां पर्यंत म्हणजे यंग आशिल्ले डॉक्टर वैद तसेच आमचे ह्या नगरपालिकेचे उपनगराध्यक्ष बाब इकबाल सय्यद हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे डेप्टी सरपंच, आमचे सगळे काउन्सिलर्स हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे पंचायत मेंबर उपस्थित आशिल्ले आमच्या ह्या केंद्राच्यो सगळे डॉक्टर्स आसतले, आमचे कर्मचारी वर्ग आसतले, नर्सीस आसतले आणि हांगा उपस्थित आशिल्ले आमचे सगळे कार्यकर्ते आणि ह्या सांगे मारांतले सगळे म्हणजे कार्यकर्ते बंधू भगिनीनो, हांव पयली सुवातेर तुमचे सगळ्यांक अभिनंदन करता कारण तुम्ही खूप वाट पयली आणि म्हाका दिसता की अशा अडचणीच्या काळांत पसून तुम्ही आमच्या बरोबर रावले आणि ही वास्तू एवढी सुंदर बांधली त्या बांधतमळ्यार तुम्ही पाशस काढलेले आसा। हांव अभिनंदन करता आणि मन काळजांतल्यान आरोग्य मंत्र्याचे खूप खूप धन्यवाद म्हणटा कारण एक सुंदर अशी वास्तू म्हाका दिसता की ह्या आमच्या सांग्या म्हालां भितर इतकी सुंदर वास्तू अजून पर्यंत उभी रावली ना। ती आयज एक दर्जेदार क्वालिटी सर्व्हिसेस दिवपी मेडिकल सर्व्हिसेस म्हणजे आमकां अत्यंत आरोग्याक लागपी सगळ्यो गरजो पूर्ण करपा खातीर मागीर ती कार्डियक आसतली, मागीर ती आमकां सायकेट्रिक आसतली किंवा गायनेक आसतली किंवा डे टू डे आमच्यो OPD आसतल्यो, ह्या सगळ्यात भितर म्हणजे फार्मसीज आसतल्यो या खातीर फक्त ही फिजिकल वास्तू न्ही, इन्फ्रास्ट्रक्चर फिजिकल न्ही तर इन्फ्रास्ट्रक्चर इन मेडिकल सर्व्हिसेस पासून आयज अपग्रेड केल्ले आसा आणि चडांत चड सर्व्हिसेस दिल्ले आसात आणि सगळ्यात महत्वाच्यो सर्व्हिसेस म्हणजे आम्ही पळयताले आमचे जे पेशंट आसात ते पणजी मडगांव वचून रातचे वचून डायलिसिसा खातीर हजेरी लायताले जाणे करून सकाळ फुडें तांचे डायलिसिस जातले, आयज ते सगळे मिटलेले आसा। हांगा केन्नाय आयले जर जाय जाल्यार अर्दवर भितर तुमकां डायलिसिस सर्व्हिसेस मेळटले म्हणून 4 युनिट हांगा केल्ले आसा, 4 बेड केल्ले आसात। कोणाक केन्नाच कसलीच कमतरता जावची ना, कोणाक आरोग्य म्हणजे कोणी डायलिसिसाचे वचन पूण गेल्ले लोकांक कसलेच प्रकारचो मानसीक किंवा शारीरिक त्रास जावचो न्ही म्हणून आयज आमी ही सुविधा निर्माण करतात आणि ही सुविधा निर्माण करता आसतनाच आमचे एक नेटवर्क आसा जो गांवां ग्रामीण भागांत भितर केल्लो आसा। हो जो भाग आसा सांगे मतदारसंघात म्हणल्यार हांगच्यान 55 किलोमिटराचेर आमचे साळजिणी हो गांव आसा। त्या साळजिणीचो गांव पेशंट आसा तो हांगा पावता, नेत्रावळी आसतलो किंवा ह्या सायडीच्यान
भाटी आसतलो किंवा वाडे आसतले अशे पयसुल्ल्यान पेशंट हांगा येता. हांव आरोग्य मंत्र्या कडेन मागता तुम्ही अत्यंत सुंदर अश्यो सुविधा आमकां दिल्ल्यो आसात. तुम्ही आमच्या हेल्थाचे आमच्या म्हणजे आरोग्याची काळजी घेतात आणि आमकां म्हाका दिसता की प्रिव्हेंटिव्ह मेडिसिन हे बऱ्या प्रमाणात आमी गांवांनी वतात, स्कुलांनी वतात, वाड्यांनी वतात. प्रिव्हेंटिव्ह म्हणजे कोणाकच दुयेंत पडचे न्हय, आरोग्याची समस्या जावचे न्हय हाच्या खातीर काळजी घेवपा खातीर तयार करतात. पूण त्याच बरोबर आमी आरोग्य केंद्रांत पावले नंतर एखादे वेळ मेडिसिनाचो तुटवडो पडटा, एखादे आमचे खंयचोय एक स्पेशलिस्ट ना अशा पद्दतीन जावपाक जायना. हांगा आमकां गायनेक एक वेवस्थीत जावपाकच जाय. हांगा एखादे वेळ ट्रॉमा जालो जर जाय एटलिस्ट दिसान तरी आमकां एक म्हणजे एक्सिडेंटल केसीस पळोवपाक ऑर्थोपेडिक कितें तरी आमकां जावपाक जाय. हांगा एक्सरे टेक्निशियन आसतलोच पूण एक्सरे टेक्निशियनाच्यांनी एक प्राथमीक उपचार करपा खातीर कितें तरी सुविधा निर्माण जावपाक जाय. आमी पयले आसा केन्नाय तरी म्हयन्यांतल्यान 2 फावटी आमकां आतां सायकेट्रीक म्हणजे आठवड्यांतल्यान 1 फावटी सायकेट्रीक म्हणजे कन्सल्टंट येतलो तो आमकां एड्रेस करतलो. त्याची फ्रिक्वेन्सी पेशंट आसा तशी फ्रिक्वेन्सी वाडोवपाचें प्रोविजन तुमी दवरचें. हांगा गायनेकाची अत्यंत गरज आसा कारण डॉक्टर पयले आसतना हांगा म्हाका दिसता की दर दिसाक डिलिव्हरी जाताल्यो, आज म्हयन्यांतल्यान 1-2 जातात. ताची म्हाका दिसता की आमच्या गरीब जनतेक खंय तरी पेड सर्विसीस घेवपाक वचपाक पडपाक जायना किंवा आमच्या सेकंडरी म्हणजे आमच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर आनी जीएमसीन लोड पडपाक जायना अशा पद्दतीच्यो सुविधा निर्माण करपा खातीर गांवगिऱ्या वाठारांनी ह्यो पीएचसी आसात त्यो तुमी कितें तरी बरें तातूंत भितर अपग्रेडेशन करपाक जाय. आनी शक्य आसा जर जाय त्या पीएचसीचो दर्जो सुदारून म्हाका दिसता की एक सुधारित सीएचसी अशा पद्दतीचे केले जर जाय तालुक्यां मदीं हाचे उपयोग जातलो. कारण ह्या आमच्या मतदारसंघां भितर 7 आमच्यो पंचायती आसात आनी शेजारच्यो 2 पंचायती म्हणजे काले पंचायत आनी सावर्डे पंचायत ह्या तालुक्याच्यो त्यो 2 पंचायती आसात. म्हणून अत्यंत उपयुक्त जातले. लोकसंख्या चड आसा आणि लोक पिडीक आसात, लोक पयसुल्ल्यान येतात, गरीब आसात. ह्या गरीब जनतेक एक बरी सेवा मुफ्त सेवा ही करपाक जाय. आमचे गोंय हे अशें एक राज्य आसा ज्या जाग्याचेर सगळ्यो तरेच्यो सुविधा मुफ्त आसात. आमच्या हेल्थ कॅरा खातीर मागे मुख्यमंत्री सांगतले इन्शुरन्स योजनाय आसात जाणे करून आमच्या आजच्या जर पयले जर जाय संपूर्ण आमच्या भारतान भितर आमचो कितलीशीच वर्सां जाली क्रमांक 1 जाता. हेल्थ फॅसिलिटीज हेल्थ सुविधा आसा पयली ताच्या खातीर माननीय मंत्र्याचो खूप खूप गौरव जाता. म्हणूनच तांणी जी डिपार्टमेंट घेतलेली ती बरे तरेन आयज मुखार वता आसतना हांगा परत एक फावटी ते मुद्दाम जावन आयज ह्या इनॉग्रेशनाक आयिल्ले आसात. हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना पूण मुख्यमंत्र्याचे खूप खूप आभार मानता कारण मुख्यमंत्र्यांनी एक विशेष लक्ष हांगा दिल्लें आसा. जो 1 दिसा पयलीं आमकां कळ्ळें की हांवें काल फोन केलो तुमी येवपाक जाय म्हणले नंतर ताणें म्हणलें हय बाकीचे सगळे कार्यक्रम इयर एंड आसा पूण तरी आसतना फायलीचो डीग आसतना आयज मुख्यमंत्री तुमच्या सेवे खातीर आयज आयिल्ले आसात. कारण स्वता डॉक्टर आसात आनी तांकां खबर आसा की सांगे सारके भागां भितर कशो सुविधा जाय आनी ताचे प्रत्यक्ष नियंत्रण करपा खातीर आनी ताचे प्रत्यक्ष म्हणजे फर्स्ट सायड इन्फॉर्मेशन घेवपा खातीर ते हांगा आयिल्ले आसात. आमची हांगाच्यान एखादे वेळी हँडीक्राफ्ट विलेज जातली ती बरे तरेन हांव मुख्यमंत्र्याक सांगपाक शकता साकारलेली आसा, पूर्णत्वाच्या मार्गार आसा. म्हणजेच आमचे जे ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा तांचे जे कारागीर आसा तांकां योग्य न्याय दिवपा खातीर एक व्हडल्या 16 म्हणजे 4 एकर जमनीन भितर सादारण 10 बिल्डिंगो बांदलेल्यो आसा ज्या जाग्याचेर आमच्या वस्तू केल्ल्या निर्माण केल्ल्या वस्तूच्या प्रदर्शनाय विक्री जातली. गोंयान भितर खंयचोय पर्यटक येता तो हांगा कुडमी विलेज म्हणून थी वतलो आनी आमच्या आदिवासी समाजाचे राहणीमान आदिवासी समाजाचे भोजन व्यवस्था किंवा तांचे फूड हॅबिट्स आसात किंवा तांची कारागिरी आसा ही सगळी आमकां पळोवपाक मेळटली. आमच्यान आयज बेडवाड्याचेर पूल जाल्लो आसा. कांय वेळार तुमी कितलेंय केलें जर जाय कांय लोक हे कितें तरी करतले हांगा येवन मागीर म्हणटाले की हांगा कितें तरी एक कट पडलो तो कित्याक ह्या मॅट्रेसाचेर कितें डाग पडलेले तेय तुमी काडटले. पूण म्हाका एक गोश्ट लक्षांत येता ह्या सरकारान ह्या मतदारसंघान भितर म्हाका दिसता की शेकड्यांनी कोटीचो विकास केल्लो आसा. हांगा लागींच आतां परत एक फावटी टेंडर जाता तो आमचो ह्या पायदेवा कडेन वचपाचो ब्रीज जाला ताचो टेंडर जाल्लो आसा. सादारण 24 कोटीचो टेंडर परत एक फावटी जातो आनी पायदेवा कडेन एक बरी सुविधा जातली. बेणवाड्या वयल्या पुलाचेर एक 6 म्हयन्यां भितर इनॉग्रेशन जातलें. एक 4 लेन ब्रीज आमकां ती पळोवपाक मेळटलो. आमी अनेक प्रकल्प साकारलेले आसा. तुमी अपग्रेडेड जे आमच्या साळावली धरणाचो परिसर जो आसा त्याचे ब्युटिफिकेशन 30 कोटी मोडून आयज टुरिझम डिपार्टमेंटान केल्ले आसा. ताच्या सायडीनच आमकां वेलनेस सेंटर येवपा खातीर आमचे प्रपोजल रेडी आसा.
म्हणजेच ह्या मतदारसंघां भितर एक पर्यटक दृष्टिकोनांतल्यान एक एडव्हेंचर टुरिझम एक इको टुरिझम हे कॉन्सेप्ट घेऊन ग्रामीण भागातले एक इकॉनॉमिक ऍक्टिव्हिटी सुरू करपा खातीर उपजीविकेचे साधन करपा खातीर हांगच्या लोकांच्या हातात काम मेळोवपा खातीर हांकां दर्जेदार सुविधा दिवपा खातीर आज मुख्यमंत्री आणि ताचे मंत्रिमंडळ हे विशिष्ट पद्धतीन आयज काम करीत आसा. म्हणून आम्ही कितेंय मागले आज पर्यंत मुख्यमंत्र्यांनी ना म्हणले ना. म्हणूनच आयज परत एक फावटी मुख्यमंत्री हांगा ह्या मतदारसंघात भितर आयिल्ले आसा. हांव मन काळजांतल्यान मुख्यमंत्री आणि आमच्या आरोग्य मंत्र्याचे खूप खूप कौतुक करता, अभिनंदन करता आणि ह्या आमच्या सांगेच्या पायदेवाच्या भुंयेचेर तांचे स्वागत करता. देव बरें करूं. जय हिंद. भारत माता की जय. डॉक्टर प्रमोद सावंत नेतृत्वाचे सरकार जे आम्ही जाताच उलयताले की आम्ही हांगा फावंडेशन घातलें, मागीर सुभाषाच्या माध्यमांतल्यान आनी मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान आयज ही इमारत आमकां पळोवंक गावता. हांव जेन्ना कार्यक्रमाक आयिल्लो तेन्ना सुभाषूय आशिल्लो आनी ताणी हट्ट धरलेलें की आमकां एक वेगळ्या तरेचे आमकां कितें तरी फेसिलिटीज आनी आमकां योग्य तरेचे तुमी प्रेझेंटेशन दिवपाची गरज आहा की बाबा तुमी कितें करता. आयज GSIDCचे MD बी हांगा बसल्या श्री रोहित आनी आमचो प्रणव भट. एक्चुअली क्रेडीट दिवंक जाय जाल्यार आयज प्रणव भट म्हाका दिसना तो आयज तेणी आयज तेणी तो ताका सांगपाची गरज ना, तो आमच्या फाटल्यान धांवता ते बाबा ते डेट दी आनी मुख्यमंत्री आयज दिवपाचे आहा ते आमकां बेगिना बेगीन आमी सगळें सँक्शन करून घेवन आमी फुडल्या मार्गार आमी फुडें सरल्या. आयज 2-3 गोष्टी सांगपाचो मुद्दो इतलोच की आयज डॉक्टर प्रमोद सावंतचे नेतृत्व सकयल ही इमारत जी तयार फक्त इमारत न्हू, आमचे एक सुरक्षा कवच म्हटल्यार जाता. आयज सुभाषान वेगवेगळे विशय मांडल्यात. जेन्ना मुख्यमंत्री येवपाचे आशिल्ले एक्चुअली मुख्यमंत्री म्हाजे पयलीं पावले आनी रावले कित्याक हांव बी म्हाका दिसलें 11:45 म्हणून हांव 10 मिनटां फुडें फाटीं जालें. म्हाका दिसता म्हाजे पयलीं मुख्यमंत्री पावले आनी मागीर ते ITI विजीट करपाक गेले. आयज धरण रस्त्याचो विशय जो आहा आयज तांकां जी इमारत बांदून ते तयार जावंक ना आनी आयज जे सुभाष सदां म्हणटा की आपलो मतदारसंघात 50-50, 40-40 किलोमिटराचे डिस्टन्साचेर लोकांक त्रास जाता आनी हांव ताका आयज शब्द दिता आयज प्रणवाक हांव सांगता की हे सगळे गोष्टी इवन रक्त तपासपाची सोय आसूं काय आमचे सुषमा सैनी जे 108 चे आसा खेडेगांवांत एकदम इंटिरियर जे भाग आहा ते 108 चे अंडर आमी दिवन आमी तुका एक एमर्जन्सी फेसिलिटी म्हणजे रक्त तपासपाची आयस्टॅट मशिनाची हांवें ऑलरेडी प्रपोजल घातलेलें आसा. म्हणजे तुमी इवन PHC आनी CHC दिवपाची गरज पडची ना. आयज हे सगळे गोष्टी जेन्ना आमी म्हणटा एक वेगळ्या तरेन लोकांचे जीवन एक वेगळ्या तरेची एक सुरक्षा आनी लोकांक फुडें व्हरपाचो एक बऱ्या रितीन बरें आरोग्य लोकांचें उरचें म्हणून आमी फुडें सरल्या. हल्लीच आमी गॅप एनालिसीस केल्लें आसा. मुख्यमंत्रीन जायते पोस्ट एडवर्टायज केल्ले आसा. आमचे सेक्रेटरी बी ते फुडें व्हरता आनी प्रणवाक हांव सांगूंक सोदता मुद्दम की ह्या गोश्टीचेर जे खेडेगांव जे आसा आनी आयज कुशावती डिस्ट्रिक्ट जाल्या कारणान एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सब डिस्ट्रिक्ट ह्या तरेची इमारत तुमी जर बाकीच्या राज्यांत पळयल्यार आयज तुमी अक्षरशः तुमी अजाप जातले की बाबा बाकीच्या राज्याची परिस्थिती कितें आसा. आनी गोंय राज्यात आमी ह्या तरेचे पयशे खर्च करता. इवन स्क्रिनींग पासून आयज तुमी आतां कोण म्हणटालो की आमी आयज ट्रॉम्बोलायज आमी करता आमचे पेशंट जे हार्टाचो विशय जाल्यार हांव जेन्ना मंत्री जालो तेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंत आशिल्ले, हांव आशिल्लो, पर्रीकर बी तेन्ना आमचे मदीं आयज ना पूण ते मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना आमी ट्रॉम्बोलायज करून आमी पेशंटाचें जीवन वाचोवपाक जाय म्हणून आमी एक वेगळे तरेन डॉक्टर गुरुप्रसादाक घेवन आमी हे सुरवात केल्ली 108 म्हणजे वायफायच्या माध्यमांतल्यान आमी मनशाचे जे वायफाय जे ECG आहा ते फुडें धाडून मागीर PHC आमी पेशंटाक हाडून आतां बी तुमच्या सांग्याच्या सेंटरान आयज आमी ट्रॉम्बोलायज आमी मनशाक करता आनी मागीर ताका आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसता इंटरव्हेन्शना खातीर. आयज हांव आरोग्य मंत्री आसलो तरी बी कोणाचो एक वेगळ्या तरेचो आशिर्वाद लागता बरें कितें करपाक. आयज कॅन्सराचें स्क्रिनींग, आयज आमी वेगळ्या तरेन न्यूबॉर्न बेबी स्क्रिनींग, आयज आमी इन्सुलीन आमी फ्री दिता आनी नवे मॉलिक्यूल बी इंट्रोड्यूस करपाक आमच्या डॉक्टरान रेकमेंड केल्ले आसा की ऑझम्पिक सारखे मॉलिक्यूल गोवा राज्य पयले राज्य आसतले जे खंय आमी ह्या तरेचे म्हणजे कॉल सेंटरच्या माध्यमांतल्यान कारण ऑझम्पिक चालू करपाक सोंपें पण आयज त्या मनशाचेर वेगळे तरेन तेजे वेगळे तरेचे पॅरामिटर्स आमी योग्य तरेचे आयज मॉनिटर करपाची गरज आहा. आयज हे सगळे आमी जेन्ना उलयता हांव एक सांगूंक सोदता तुमकां की आशिर्वाद म्हणजे कोणाचो मुख्यमंत्रीचो आशिर्वाद आसल्यार आनी मुख्यमंत्रीक साथ दिल्यार ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी फुडें व्हरूंक शकता. आयज भारतीय जनता पार्टी आयज नेतृत्व आमचे मुख्यमंत्री करता डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आयज तुमचो हट्टी आमदार म्हटल्यार जाता. तो हट्ट धरल्यार म्हणजे आमी काय फाट सोडिना, थंयच्या थंय कितें उलोवन सोडून दिता आनी म्हणजे आयकूंक नजो मागीर ते म्हणून आमी सगळे ते हय म्हणटा आनी ते बेगिना बेगीन कारण त्या तरेचे धडधडाडीचो आमदार आसल्यार
वेगळ्या तरेन हांव आयज एक सांगूंक सोदतां की मनीस एसटी समाजाचो आसलो काय हांव ओबीसीचो आसलो म्हणून तो कार्य करूं शकना. ते इच्छा शक्ती जाय की बाबा आपूण कितें तरी समाजा खातीर करतलो तरच तो फुडें वचूं शकता. आयज आमी पळयता की आयज वेगवेगळे लोक म्हणटा की आपूण ह्या समाजाचो, हांव केन्ना म्हाज्या मतदारसंघात खंयच्या समाजाचो म्हणून केन्ना मतां घेवंक ना. हांवें एक बहुजन समाजाचो आनी हांवें लोकां खातीर कितें बरें करपाक जाय म्हणून फुडें सरला आनी वेगळे तरेन आमी फुडें सरपाक जाय. त्याच तरेन आमचे शेजारी आमचो आमदार आमचे मुख्यमंत्री आसात ते बी त्याच दिशेन आयज लोकांची सेवा करपाचो प्रयत्न करतात. आयज सुभाष फळदेसायच्या माध्यमांतल्यान ही इमारत आयज वयर सरल्या. आयज जीएसआयडीसीच्या माध्यमांतल्यान जे मुख्यमंत्री चलयता ते आयज ह्या इमारत आनी इमारत फक्त उरची ना, आयज डायलिसिसची सेवा चालू केल्ली आसा. आनी जे कितें आमी करूं शकता ह्या बेगिना बेगीन म्हणजे इलेक्शनाचे पयलीं जे कितें आमकां करपाक जाय. पूण म्हाका दिसता मुख्यमंत्रीक विचारून की हे कम्युनिटी हेल्थ सेंटराचे दर्जो आमी दिवंक शकना. ताका सब डिस्ट्रिक्ट आनी डिस्ट्रिक्ट उरचेले आनी हेंचे मदीं आमकां जोडचें पडटले म्हणजे आनी सोयी सुविधा आमी तुमकां दिवंक शकतले. आयज एम्ब्युलन्साची बी संख्या वाडोवपाची चल्ल्या. आयज जेन्ना सुभाषान सांगलेलें आसा की आपल्याक इंटिरियर पोस्ट पार्टान थंय तुमी एक डेडिकेटेड एम्ब्युलन्स दवरपाक जाय. केसीस कमी आसल्यार बी आमकां वेगळे तरेन लोकांची सेवा करपाची आमकां गरज आहा. आयस्टॅट मशिनाचो जो प्रपोजल जो आहा तो जर आमी बेगिना बेगीन आमी आयज आमचे वेगळे तरेचे इंटिरियर पोस्ट पार्ट्सान आमी जर ते उपलब्ध केल्यार तुमकां 28 तरेचे ब्लड टेस्ट म्हणजे इवन ट्रोपोनिन म्हणून जो आसा तुम्ही जर ते टेस्ट केले तुमकां कळटलें की बाबा तुमकां हार्टाचो इश्यू आसा काय तुमकां आनी कितें विशय जो आहा म्हणजे तुमकां धांवपळ करपाची गरज पडची ना. वेगळे तरेन लोकांचे जीवन हे सुरक्षीत दवरपाचें काम सरकार करता आनी श्रेय आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक वयता जे आमचे नेतृत्व करता. आनी हे प्रत्येक गोश्ट जे सुभाषाच्या मनान आहा एक एक करून ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आयज कमीत कमी 750-800 कितें पोस्ट एडवर्टायज जाल्ले आसा. आयज आनी डॉक्टर्स आमकां जाय आनी आमकां वेगळे तरेचे पोस्टाचे आसतले आनी आमी HLL कडेन आमी जे टायप HLL म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे पब्लीक सेक्टर अंडरटेकिंग आयज ते बी आमकां मदत करतले की आमकां जे कितें गरजेची गोश्ट आहा ते आमकां इक्विपमेंट पासून बाकीचे गोश्टी आमच्या वेगवेगळ्या हॉस्पिटलांत ते दिवपाची तयारी लागलेली आसा. आनी ते एकदा रिपोर्ट आयल्यार आमी तुमच्या हॉस्पिटलान जाय तशे फेसिलिटीज उपलब्ध करून दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आमचो वेळ न घेता आयज आमी सगळ्यांनी म्हाका तरी दिसता की आयज तुमचे आमदार सुभाष फळदेसाय आनी हे सगळे श्रेय आयजच्या कार्यक्रमाचे आनी इमारत आयज तयार जाल्ली आसा. आमचे फुड्यान आमी बसल्या ह्या इमारतीन जे खंय बऱ्यापैकी सोयी सुविधा दिवपाची आयज सरकाराचे विचार आहा आनी ते विचार आमी वेगळे तरेन इम्प्लिमेंट करपाचो आमी प्रयत्न आमी करतले. ते सगळे श्रेय डॉक्टर प्रमोद सावंताक वयता. इतलेंच सांगून परत एका सांगेची जनतेक हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की आयज तुमची वेगळे तरेची प्रायोरिटी तुमच्या आमदारान जी धरल्या एक वेगळे तरेची सेवा तुमकां गावंक जाय ते मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान एक एक गोश्ट आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करतले. इतलेंच सांगून म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें. Inauguration of the new premises of the primary health center सांगे आयच्या खासा कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात आमचे हेल्थ मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे, DDW मिनिस्टर, सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय, सेक्रेटरी हेल्थ बाब मरालकर, डॉक्टर रूपा, त्याचबरोबर तुमचे जिल्हा पंचायत सदस्य तुमचे चेअरपर्सन रोहित कदम आणि आमचो प्रणव भट, तुमची हेल्थ ऑफिसर काकोडकर, वासुदेव गावकर, पाटण आशिल्ले सगळे सरपंच माझ्या समोर नविल्ल्या माझ्या मोगाळ सांगेकार भयणीनो आनी भावानो, सगळ्यात पयली तुमी आज नवीन प्रायमरी हेल्थ सेंटर हे आयच्यान तुमकां सगळ्या जाणां खातीर आयच्यान सुरवात जाली हे जाहीर करता आसतना खूब बरें जालें. बाब विश्वजीत राणे आनी उलयता आसतना एक रायटली आनी खूब बरी गजाल सांगली. कारण कुशावती हो 3रो डिस्ट्रिक्ट जाल्या उपरांत आतां हे PHC म्हणजे CHC म्हणजे काय सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणजे हाजेर आमी पावल्या. हांव एक गजाल निश्चितच सांगता, हांगासरल्यो जर तुमी कर्नाटक किंवा महाराष्ट्रांतल्यो वचून PHC आनी CHC पळयात, त्यो जर PHC आनी CHC जर पळयत जाल्यार हेका तुमकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणचें पडटलें अशें म्हाका दिसता. पण एनी हांव तितून वचना. पण नक्कीच विश्वजीत राणे बाब हेल्थ मिनिस्टर हांच्यानी सांगल्या त्या प्रमाणे थोड्या दिसांच्या भितर आमी एका सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो दर्जो जो आसा तो डेफिनेटली दितले. जेणे करून सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ताचो अपग्रेडेशन करपा खातीर आमचो हेल्थ मिनिस्टर आनी पुराय हेल्थ डिपार्टमेंट ही इनिशिएटीव घेतली. आतां सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत कितें जाय
हे जर आम्ही पळयत जाल्यार त्या ठिकाणी आम्ही म्हणटा की वेरियस टायप्स ऑफ ओपीडीज जाय. इतके ओपीडी रूम्स अवेलेबल आसा. थोड्या दिसाच्या भितर तुका हांगासर म्हणजे आमचो हेल्थ ऑफिसर मेडिकल ऑफिसर सोडून आयदर एमडी मेडिसिन ऑर्थोपेडिक गायनेक आनी ऑब्स्ट्रॅक्ट हे दोतोर ऑलरेडी आम्ही ॲडवर्टायज केल्या. कोड ऑफ कंडक्ट सोंपल्या उपरांत ते दोतोर तुमच्या खातीर हांगासर अवेलेबल जातले. आयुष डिपार्टमेंटाचे ऑलरेडी आतां तो सुभाष फळदेसाय प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअरचेर उलयतालो. आमी आयुष डिपार्टमेंटाचे डॉक्टर ऑलरेडी हांगासर डिप्लॉय केल्ले आसा. ताच्या खातीर म्हणजे दुयेंस जावंकूच जायना म्हणून ताची काळजी कशी घेवची हेंय सांगपा खातीर दोतोर हांगासर आसतलो. ताका आमी म्हणटा की सायकॅट्रीक केसीस केन्ना तरी विकली एकदा सायकॅट्रीक डॉक्टर्स हांगासर अवेलेबल करून दिवचो. लोकांचें मानसीक आरोग्य जपपाक जाय त्या खातीर त्योय फेसिलिटीज त्यो तुमच्या खातीर हांगासर अवेलेबल आसतले. आमी ऑलरेडी ह्या हॉस्पिटलांत 4 डायलिसीस युनिट सुरू केल्या. बाकीच्या हॉस्पिटलांनी 2च आसा. हांव कित्याक सांगता म्हणजे साळजिणी सारकिल्लो पेशंटाक जर डायलिसीस घेवचें पडलें जाल्यार ताका 110 किलोमिटर वयचो पडटालो. कितले 110 किलोमिटर. आयज ताका तितके पयस वयचो पडचो ना. साळजिणीच्यान तो सांग्यार येयलो डायलिसीस घेतलो काय दनपारां घरा पावतलो. ही सोय सांग्याकारांची आमी केल्ली आहा. आनी ताकाच लागून आमकां चिंता सगळ्या सांग्या लोकांच्या आरोग्याची आसा. म्हणून तर म्हणजे 2 गजाली तेंच्यांनी मुद्दामूच सांगल्याच्यो थोड्योश्यो एलॉबरेट करता. एक वीच इज ट्रॉमा रूम. ट्रॉमा रूम म्हटल्यार कितें एनी टायप ऑफ एक्सिडंट ह्या परिसरात जर खंयसरूय जालो पयलीं जातालें कितें ताका फक्त एखादी बँडेज कर स्टिच कर आनी धाडून दी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत थंयच्यान ताका बांबोळे. बट ना, हाज्या फुडें ट्रॉमा रुमान 108 एमआरआयच्या अंतर्गत ताका कंप्लिटली स्टेबल हांगाच करतले आनी ताका फर्दर ट्रिटमेंट लागली जाल्यारूच ताका आमी आयदर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत किंवा गोवा मेडिकल कॉलेजीत धाडटले. म्हणून तेंची हांगासर ताका सेटल करप म्हणजे एखाद्याचो प्राण वाचोवपा खातीर एक्सिडेंटल कसलीय केस आसना ती ताका हांगासर ताका पयल्यान पयलीं ताका साल्वार करप आनी मागीर ताका 4 वरांनी 5 वरांनी सेटल केल्या उपरांत धाडून दिवप हें काम जें आसा हें ट्रॉमा रुमांतल्यान जातलें. दुसरें आमी जाका म्हणटा अंडर स्टॅमींग आमी कार्डियक सेंटर जो हांगासर एस्टाब्लीश करता. म्हणजे इन लॉंग रन कोणूय म्हणटालो हार्ट अटॅक येयलो ना लागीं दोतोर आसतना तो सारको जातलो आसलो. ऑन द सेम फेसिलिटीज म्हणजे मात सुद्दां जर छातयेन तुमच्या दुखले जाल्यार हांगासर येवन ECG काडपा खातीर चुकूं नाकात आनी त्योय फेसिलिटीज सांग्याकारा खातीर आमी हांगासर अवेलेबल केल्या जेणे करून तुमच्या पुराय आरोग्याची काळजी ही आमी हांगासर घेतल्या. हांव एक कित्याक सांगता थोड्यांतान फक्त म्हणजे मायक मेळ्ळा आनी भितर फुडें एक मोबायल दिसलो काय कितें उलोवंक लागात पळय न्ही तें सांगून दितो ते मागीर आपल्याक जाय तें उलयतात आनी गाळी कोणाक सोंपपाच्यो टिका कोणाचेर करपाची एक तर आमदाराचेर करपाची म्हणजे मंत्र्याचेर करपाची ना जाल्यार डायरेक्ट आरोग्य मंत्री आनी मुख्यमंत्री आसात म्हणजे कितें दवरला आनी बाकीच्या राज्यांनी पळयात ते जर तुमी कंपेर करीत जाल्यार आमच्या राज्यांत 100% तेंच्या पेक्षा चड सोयी आनी सुविधा आमी दिता. म्हणजे गोंयांत जर तुमी पळयशात जाल्यार प्रत्येक प्रायमरी हेल्थ सेंटराच्या लेवलाचेर आमी डायलिसीस युनिट एस्टाब्लीश केला. पुराय देशात खंयच्याच राज्यात अशा पद्दतीची फेसिलिटीज तुमकां पळोवपाक मेळची ना. फक्त ती गोंय राज्यांत ही पळोवपाक मेळटली हे खरें म्हणजे आमचें भाग्य आसा. आनी हे सगळें सांगता आसतना म्हाजें आजुनूय म्हणणें आसा की हॉस्पिटल आसा म्हणजे दुयेंत पडचो न्हू जाल्यार बऱ्याच जाणां दिसाक बरें हॉस्पिटल आसा 2 दीस दुयेंत पडया आनी हॉस्पिटलांत रावयात ना. तुमी दुयेंत पडचें न्ही हाजी काळजी घेवपा खातीर आमी आमचे प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअर किंवा प्रिव्हेंटीव हेल्थ चेकअप कॅम्प हे सातत्यान म्हणजे थोड्याच दिसाच्या पयलीं आमी चेक बाय दोतोर कॅम्पेन सुरवात केली. आनी चेक बाय दोतोर ही कॅम्पेन कित्याक आसली 40 वर्साच्या वयल्या महिलांनी आपले तपासण्यो मुद्दामून करून घेवच्यो. आपल्या हेल्थ तपासणी करची पॅप स्मियर तपासणी करची आपले ब्लड सगळें चेकअप करचें जेणे करून चुकून कॅन्सर जर आसत जाल्यारूय तो कळटलो एनिमीक आसत जाल्यारूय कळटलें. ह्यो तपासण्यो 40,000 महिला भगिनींनी केल्यो. थोड्या जाणांनी प्रायवेट केल्यो म्हणजे 5,500 रुपया लागताले तेज्या आमी 1,400 रुपयांक केल्यो. त्योच तपासण्यो आमच्या हेल्थ सेंटरांत फ्री ऑफ कॉस्ट ह्या सगळ्या जाणांक आमी करून दिल्यो. आमी अवेरनेस करपाचें काम हें सातत्यान आमी करता. म्हणजे थोड्या दिसाच्या पयलीं आमी कॅन्सर चेकअपा खातीर आमी बस ही कंप्लिटली गांवांनी फिरयल्ली
म्हणजे तुका कळोंक जाय म्हणून सांगता हांव ऑलमोस्ट त्या बस गोंयभर सगळ्या मतदारसंघांनी विशेष करून महिलांची मॅमोग्राफी टेस्ट म्हणजे ताका ब्रेस्ट कॅन्सर जावपाचे चान्सीस चड आसता ती टेस्ट आमी करून घेतली आणि तांकां प्रिलिमिनरी स्टेजीचेर म्हणजे चुकून कॅन्सर जाव येता अशें जे दुबाव आशिल्लो त्या महिलांक ट्रिटमेंट घेवपाक बरें पडलें किंवा आमी ताका प्रिव्हेंटीव कॅन्सर जावच्या पयलीं ती तांकां ट्रिटमेंट दिवपाक शकले अशा पद्दतीची काळजी ही सातत्यान आमचें सरकार घेत आसा आमी म्हणटात थोड्याच दिसाच्या पयलीं ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी HPV हो वॅक्सीन सुरवात केला आमच्या यंग कॅन्सर दिता काय ना दिता वॅक्सिनेशन डे खंयचे ब्रेस्तारा आनी दर ब्रेस्तारा 14 वर्सां ते 15 वर्सां ह्या पिरायेंतले जे चली भुरगे आसा ताका आमी HPV वॅक्सीन दिता HPV वॅक्सीन म्हणजे कितें ताकाच दिता फक्त चलयेक ते 14 ते 15 वर्सांच्या मेरेन सगळ्यांनी लक्षात घेवचें की ताका केन्नाच पॅप स्मियर कॅन्सर जावचो ना म्हणून ताका हें वॅक्सीन दिवपाक जाय त्या वॅक्सिनाची कॉस्ट 3000 रुपया आसा पण आमी प्रायवेट हॉस्पिटलान 14 ते 15 वर्सांच्या चलये भुरगे ते फ्री ऑफ कॉस्ट दिता ताजे 2 डोस घेवपाचे आसता ताची 14 ते 15 वर्सां जेच्या मदीं भुरगीं आसा तांच्यांनी ब्रेस्तारा येवन हांगासर ते मुद्दामून घेवचे हे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी फ्री ऑफ कॉस्ट सुरवात केला 4 दिसाच्या पयलीं आमचे आरोग्य मंत्री JP नड्डाजी हांच्यांनी TB मुक्त भारत हे आमी कॅम्पेन सुरवात केला आता TB मुक्त भारत म्हणजे कितें आमी जर जाणटेलो कोण घरात खोकता ना बेश्टी थंडी म्हणटा आनी उगी रावता तर ती बेश्टी थंडी म्हणून उगी रावूं नाकात आमकां TB मुक्त गोवा करपाक जाय आनी TB मुक्त गोवा करपा खातीर आतां आमी कॅम्पेन घरा कडेन वचून एक्सरे काडपाची सुरवात केल्या हांगा केल्या काय ना तुमच्या घरा कडेन आमी एक्सरे घेवन येतले तेजो एक्सरे मारतलो जाणटेली जर आवय आसा जाणटेली माय आसा जाल्यार तिका भायर हाडात तिचो एक्सरे मारूंक लायात जाल्यार ती आसूं दे मनशाक तिका कांय जायना अशें जर म्हणत तिका TB जर जातलो तो चुकून तुमच्या भुरग्यांक जावपाक शकता तुमकां जावपाक शकता म्हणून जाणटो मनीस जर एखादो खोकता आसत जेन्ना आमच्या हॉस्पिटलाचे दोतोर एक्सरे म्हणजे तुमी विचार करात की एक्सरे मशीनूच घेवन तुमच्या घरा कडेन येता पोर्टेबल ताजो छातयेचो एक्सरे काडून तेणी जर फुडल्यो तपासण्यो कर म्हटल्यो म्हणजे स्पुटम तपास म्हटलो आनी कितें तपास म्हटलो जाल्यार ते तपासपाची गरज आसा हें आमी कित्याक करता की आमचे लोक हे दुयेंसीक पडचे न्ही तांकां फुडलें दुयेंस जें आहा TB सारकें कॅन्सरा सारकें दुयेंस जावचें न्ही म्हणून हाजी आमी सातत्यान काळजी घेत आसता म्हाजी सामेकारा खातीर रिक्वेस्ट आसा अशे जे लोक अपप्रचार करता तांच्या तुमी बळी पडूं नाका कारण तांकां फक्त दुसऱ्यांक गाळी लावपाची संवय आहा दुसऱ्यांक फक्त टिका करपाची संवय आहा तेंच्यांनी केन्ना कोणाचें भलें करूंक ना ओके आनी तांच्यांनी फक्त अशा पद्दतीन खंय तरी हॉस्पिटलाची बिल्डींग सुरू जावंक ना खंय आयज येयलें जाल्यार खबर ना खंय तांकां आपोवनाच तुवें टिका करता तांकां आपोवपाक जाय आसलें तांच्यांनी हॉस्पिटल पळोवपाक जाय हें कितल्यो बऱ्यो फॅसिलिटीज आसतात त्यो पळोवपाच्यो गरज आसा कारण अशा पद्दतीच्यो फॅसिलिटीज पळयल्या उपरांत तांकां कळटलें की कितल्यो बऱ्यो फॅसिलिटीज आमी दिता हेजेरूय आतां बरें उलय म्हणून सांगपाक जाय तांकां आनी बरें उलोवपाची गरज आसा हय की बाबा सुभाष फळदेसायचें आतां आमी अभिनंदन करता की तेणी हें बरें हेल्थ मिनिस्टर आनी CMाक सांगून केलें हेंय म्हणपाची गरज आसा नाजाल्यार फक्त पुराय सांगेभर तो व्हिडिओ काडीत भोंवतात आनी फक्त सरकाराक गाळी थामत भोंवतात एनी हांव तितून वचना बट सातत्यान सांग्या वयले सगळे विशय सोडोवपाचो प्रयत्न म्हाज्या सरकारान कायम केला फाटल्या 7 वर्सांच्या कार्यकाळांत बाब सुभाष फळदेसायान जो विशय तो आसतलो किंवा तेच्या बरोबर आमचे सगळे कावन्सिलर आसात सरपंच आसात पंच आसात ज्यांच्यांनी जो विशय मांडला तो विशय आमी सोडयला सगळ्यात महत्वाचो विषय म्हणजे तुमच्या जागेचे म्युटेशन आणि पार्टिशन साळावली धरणातले लोक जे धरणग्रस्त असले फाटली 40 वर्सां तांकां तेंच्या जाग्याचे पेपर मेळोंक नासले तांकां डायरेक्टली जाग्याचे पेपर आमी दिवपाचें काम म्हज्या सरकारान केलें तांकां सनद दिवपाचें काम म्हज्या सरकारान केलां त्याची तांकां आतां फक्त म्युटेशन आनी पार्टिशन जे करून दिवपाक जाय ताजोय प्रोसेस सुरू जाला 100% लोकांक म्युटेशन आनी पार्टिशन करून मेळटलें हांव इतक्याच खातीर सांगता कारण आमी
हेल्थाच्या बरोबर तुमची बाकीची काळजी, इवन जो म्हजे घर या स्किमीच्या अंतर्गत तुमची घरां कायदेशीर तुमच्या नावार करून दिवपाचें काम म्हज्या सरकारान केलां. हे सगळें आमकां याद उरप एक गरजेचें आसता. जाल्यार सरकार काम करीत वता आनी एक आमकां फाटल्यान याद उरना, म्हणून आमकां परत परत सांगचें पडटा. बाकीच्या सांग्याच्या कामाच्या विशयी तुमचो आमदार म्हणजे तेणी सगळें पायप देवाच्या पुला पासून ते बाकीचे पूल बी विलेज पर्यंत सगळे प्रोजेक्ट समज पेटे केल्या. येता त्या 27 इलेक्शनाच्या पयलीं म्हणजे तो जे फास्ट उलयता पयलीं तितके फास्ट कामूय करता तो. तेजे सगळे प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्हू ताच्या पयलीं 27 इलेक्शनाच्या पयलीं पुराय जातले. हांव डेफिनेटली तुमकां आश्वस्त करता आनी ते पुराय करून तुमकां दिवपाचो मुख्यमंत्री ह्या नात्यान हांव तुमकां सांगता. पण तातूंतल्यान तुमी सदोदीत भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान सगळे जाण सदोदीत रावल्या. त्या खातीर तुमकांय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी डबल इंजीन सरकाराच्या सपोर्टा खातीरच आमकां इतक्या बऱ्या तरेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर करप हें पॉसिबल आसा. डबल इंजीन सरकार आसा म्हणून तर आमकां हें शक्य जाता. तो तेंको आनी तुमचो मोग हो असोच तुमी सातत्यान आमकां दिवचो. हे हॉस्पिटल बांदपा खातीर आमचे GSIDC पुराय टीम इंजिनियर्स, कन्सल्टंट, कॉन्ट्रॅक्टर्स हांच्यांनी खूब कश्ट घेतले. थोडोसो डिले जालो, वेगवेगळ्यो टिकाय जाल्यो, पण तरी सुद्दां बरो प्रोजेक्ट आज लोकार्पण करता आसतना हांव आमचे सगळे कन्सल्टंट, कॉन्ट्रॅक्टर्स आनी सगळे कामगार हांकांय बी खरोखरूच मना पासून तांचें अभिनंदन करता. आनी सेकंड म्हणजे हेल्थ डिपार्टमेंटाची पुराय टीम, डायरेक्टर आनी हेल्थ ऑफिसर अलॉंग विथ द सेक्रेटरी हेल्थ आनी आमचो प्रणव भट आनी इनिशिएटिव्ह घेतली. आनी बेगिनाच बेगीन आमी पळयता की हॉस्पिटल बांदून उपयोग ना, तेजो उपयोग लोकांक जावपाक जाय. आनी आयच्यान म्हाका दिसता आमी पेडण्या जेन्ना आमची CSC ओपन केली तेजी OPD 250 आशिल्ली ती आतां 450 पावली. जे आनी लोक प्रायवेट दोतोरांनी वतना जाल्यार सगळे थंय येवपाक लागले किंवा म्हापशा वतना जाल्यार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान. म्हाका दिसता सेम थिंग जातलें आमच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला वयलो लोड कमी जातलो, बांबोळेचो लोड कमी जातलो. जेणे करून पेशंट सगळे हांगासरूच येवपाक लागतले. तुमकां जाता तितके बेगीन स्पेशलिटी दोतोर जे हांगासर एवेलेबल करपाक जाय आनी टेलिमेडिसिनची सोय जी हांगासर आमी उपलब्ध करपाक जाय. म्हणजे दोतोर बांबोळे बसतलो बट तो टेलिमेडिसिनचेर ताका ट्रिटमेंट कितें दिवपाक जाय तें हांगाच सांगतलो. हांगासरल्या डॉक्टराक इन शॉर्ट ताका ताणें कन्सल्टंटाक थंय पळयतल्या हरकत जातलो, ताची ट्रिटमेंट हांगा मेळटलें. ही फेसिलिटीज आमी गोंयांत सुरवात करता जेणे करून सगळ्या जाणांक बांबोळेच वचपाक जाय अशी कांय गरज ना. इन्व्हेस्टिगेशन जाल्लें काय सुपर स्पेशलिटी दोतोर थंय आसतलो, तो डायरेक्टली थंयच्यान प्रिस्क्रिप्शन हांगा धाडटलो. म्हणजे सगळ्याकारांक बांबोळे वचपाचो लोड जो आसा हो तुमचो कमी जातलो. इतकें तुमकां आमी आश्वस्त करता. आनी पुराय ग्रामीण भागात इतकें बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर तुमकां सगळ्या जाणांक दिला. ताचो खूब बरो उपयोग तुमी करचो आनी सातत्यान तुमचो मोग हो आमचेर सदोदीत आसतलो काय ना? हय काय ना? हय जाल्यार म्हज्या बरोबर धाडात. भारत माता की वंदे वंदे. मोदी जी आप आगे बढ़ो, मोदी जी आप आगे बढ़ो. खूप खूप धन्यवाद. सांगली ज्या नव्या इमारतीचे उद्घाटन झाले त्या महत्वाच्या